नमस्कार येवकार गोवा टुनाइट सुयश गावणेकार सगळ्यांक दसऱ्याची परबी सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स. These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. मडगांव पालिका दिगंबर बीजेपीच्या हातांतल्यान वचपाची चिन्ह नगराध्यक्षाची वेंचणूक हात दाखोवन करपाची तरतूद रातया कॅबिनेटात पास. आता येतलो अध्यादेश विरोधकांनी सरकाराक धुलो. लॉजिस्टिक्सांत बरी संद नवभारत निर्माणात तरणाट्यांनी फुडें सरचे. कदंबाच्या वर्सुकी दिसा मुख्यमंत्र्याचो उलो. कदंबा जाग्यार हाडूंक डिजिटायझेशन पार्सल सर्व्हिस जायरातींचो प्लान. एग्रो फॉरेस्टाचो केंद्राचो प्लान. दुसऱ्या राज्यांतल्यान लाकूड हाडचे परस राज्यांनी लाकूड लागवडीक नेट. विशय गुजरातांत पर्यावरण मंत्र्यांचे परिशदेंत. गोंयांत चालीक लावपाची तयारी. IIT नाका म्हणटल्यांनी पावल फाटीं घेवचे. जमनीचे डॉक्युमेंट आसल्यार दाखोवचे. मोबदल्याक सरकार तयार. मुख्यमंत्र्याचो उलो. 6 म्हयने भितर खंय IITची बुन्याद. सध्या 144 जमावबंदी. ब्रेस्तारा सावन मंत्री तुमच्या दारी. 6 ते 14 ऑक्टोबर 11 मंत्री लोकांचे इश्यू समजून घेवंक भोंवतले 12 तालुक्यांनी. अधिकाऱ्यांक घेवन नगरसेवक पंच सरपंचांच्यो गाठी भेटी. कांपालार वेस्ट टू आर्ट पार्काचे टेंडर रद्द करचे. कलाकाराचो आवाज काडूंक सुरू. 9 कोटीचे टेंडर फक्त कॉन्ट्रॅक्टराचे भरीक. नाका जाल्ल्या कलाकृतीचेर कोटी कड्डुपाचो खंय प्लान. दसरो मोठे उमेदीन. घरादारां देवळांनी उत्सव. आवतां शस्त्रां गाडयांची पुजा. शुभ मुहूर्तार नव्यो गाडयो. घरदारांनी एंट्री. कोविडांतली अर्थवेवस्था येता ट्रॅकार. गोंयकारांचो दसरो. गुप्त मतदान केल्यार मडगांव पालिका दिगंबर बीजेपीच्या हातांतल्यान वचपाची चिन्ह. सरकार पालिका कायदोच बदलता. पालिका कायद्या प्रमाण नगराध्यक्षाची वेंचणूक गुप्त मतपत्रिकेन जाता. ती बदलून हात दाखोवन मतदानाची तरतूद. मंगळारा रातया सर्क्युलेशनांतल्यान कॅबिनेट नोट मंत्र्याच्या घरांत हाडून दुरुस्ती पास. आतां ताचो अध्यादेश येवपाचो. विजय आनी आपान सरकाराक धुलो. दिगंबर म्हणटा ऑर्डिनन्स काडटा ते सारकेच. सरकाराचो निर्णय बरोबर. जे पळय जे ऑर्डिनन्स काडला ते एकदम बरोबर आसा अशें म्हजें म्हणणें आसा. कारण खंयच्याच एक्टा भितर एकटें काडून म्हाका एकल्यान दाखोवचो म्युनिसिपल एक्ट. तातूंत भितर सिक्रेट बॅलट दवरलें जाल्यार पळय तातूंत भितर सिक्रेट बॅलट ना. तातूंत भितर वयल्यान पळय नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडून जर शो ऑफ हँड्सान करतात जाल्यार इलेक्शन हातूंत कितें सिक्रेट बॅलटान आनी एकटा भितर खंय प्रोविजन केलां. एकटा भितर कांयच ना. विरोधकांत आशिल्लो तेन्ना दिगंबराक हे गजालीचो विचारूच येवना काय म्हूण विजयाचो प्रश्न. इतल्या वर्सां दिगंबर कामत आमचे बरोबर आहा तेन्ना ताणें केन्नाच डिमांड करूंक ना की सिक्रेट बॅलेटान इलेक्शन जावचें न्ही म्हणून. BJPन गेलो, शॉक लागलो, बूट लागलो आनी रोखडीच याद जाली की सिक्रेट बॅलेट म्हणटा तें वायट म्हणून, लोकशाहीक धोकेदायक म्हणून. आनी तो आज डिफेंड करता एक ऑर्डिनन्स कॅबिनेट मूव करता तें. हो कॅबिनेटान नाच. हो फुलोय पापड इतलो जाला की कॅबिनेटाचो स्पोक्समॅन एकूय मंत्री डिफेंड करूंक सोदना. हो ऑलरेडी आपूण चीफ मिनिस्टर जाल्ले भशेन मागता. आम आदमी पार्टीची सरकाराचे हे पावलाक खर हरकत. This is not fair for Goa and the democratic process. This is absolutely subverting the process of democracy. We will oppose this in whatever form. दादागिरीन तुम्ही मागीर कितें करपाचें तें करा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयांक लॉजिस्टिक्सांत बरी संद आसा. तरणाट्यांनी ह्या मळार डिग्री डिप्लोमा करचे. कदंबाच्या 42व्या वर्सुकी दीस सुवाळ्यांत मुख्यमंत्र्याचो उलो. मार्गाचें राष्ट्रीयकरण करतनाच कदंबा आनी प्रायवेट बसींक एकठांय हाडपाचो प्लानय मुख्यमंत्री उलयला. तिकेट डिजिटायझेशनाचोय विचार चल्ला. पार्सल सर्व्हिस जायराती वरवीं कदंबाची खंय येणावळ वाडोवपाचो मंत्री माविनाचो प्लान. आणि गोवा will play the major role in Gati Shakti in logistic
म्हणजे जसो मोपा एअरपोर्ट सुरू जालो, MPT सुरवात जाली काय सगळ्यांनी रेल्वे, रोड, रेल्वे, एअरपोर्ट आनी पोर्ट हाची सगळ्याची कनेक्टिविटी दिता आसतना गोंयांत गतीशक्तीचो आमकां खूब पॉझिटिव्ह रिजल्ट्स हे राज्यांत दिसतले. ते सगळ्यांनी आमी पॉझिटिव्ह रित्या घेवचे. आमी लॉजिस्टिक्स सेक्टरांत खूब मोठो स्कोप आयच्या तरणाट्यां खातीर आसा. त्या खातीर तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट आनी लॉजिस्टीक ह्या क्षेत्रांत नवीन नवीन ज्ञान आनी नवीन डिग्रीज, डिप्लोमा हे शिकून घेवचे, जेणे करून लॉजिस्टिकांत येता त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आमच्या भुरग्यांक मेळपाक जाय. आनी निश्चित रित्या आमी गोंयांत अशा पद्दतीन प्रगती करपा खातीर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नवभारत निर्माणच्यो ज्यो आमकां सांगता की नवभारत निर्माण करपा खातीर हे बदल जे जावपाचे आसा ते सगळे बदल आमी आत्मसात करुया. इलेक्ट्रिकल बसीस आयल्यो आनी नॅशनलायजेशन ऑफ रूट जरी केले आसत जाल्यार आसा त्याच स्टाफाक एकोमोडेट करून हे कदंबा कॉर्पोरेशन्स कशा पद्दतीन सर्वीस दिता आसतना फायद्यान कशें हाडप हाजो विचार कदंबा कॉर्पोरेशन आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हाज्या बरोबर चलयला. तेचेर आमकां खंय तरी सिमो उल्लंघन करपाक जाय. कदंबा एक स्टेप फुडें वचूंक जाय. आमकां प्रायवेट सेक्टरांतल्या बसीस सुद्दां आमच्या बरोबर घेवपाचो विचार सुरू आसा. आमी ऑलरेडी तेजेर एक प्रायवेट सेक्टरांतल्यो बसीस आनी कदंबा मेळोन जर काम केलें लोकांकूय बरी सर्वीस मेळटली आनी प्रायवेटाकूय आनी कदंबाक दोगांयकूय ह्यो गजाली फायद्याच्यो जावपाक शकता. ताजो विचार करून फुडल्या दसऱ्या पर्यंत आमी गोंयांतले काही मेन रूट हे नॅशनलायजेशन म्हणजे प्रायवेट बसी ज्यो रुटार चलता त्योच घेवन करपाच्या विचारांत आसा. पूण आनी कशें आमी थोडे पयशे हाडपा जाय कदंबा, एडवर्टीजमेंट म्हण नाका, पार्सल सर्वीस म्हण नाका, अशे अनेक सुविधा दुसरे भाशेन करपा जाय. वी अर्न मोर मनी पॅसेंजर चार्जीचेर काडप ना. आनी कशें आमी कदंबाचे फुटफॉल इन्क्रीज करतले हे आमी सगळ्यांनी चिंतून आमी करून दाखयतले. गुजरातांत जाल्ले पर्यावरण मंत्र्यांचे परिशदेंत एग्रो फॉरेस्टाचो विशय आयलो. वेगवेगळ्या गजालींक लाकूड बाकीच्या राज्यांतल्यान हाडचे परस ताची दरेक राज्यांत लागवड करूंक उर्बा मेळची म्हणून ही स्कीम. गोंयचो पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल परिशदेक गेल्लो. मुख्यमंत्री आनी राना मंत्र्याक घेवन हो विशय खंय फुडें व्हरतले. गोंयच्या CRZ प्लानाचे इश्यू ताणें परिशदेंत काडल्यात. गोंयचो CRZ प्लॅन करतना सरकाराक जाय त्यो सगळ्यो गजाली प्लानान आस्पावीत करूंक मेळूंक ना. गोंयच्या केसीचो वेगळे पद्दतीन विचार जावचो म्हूण मुद्दो काब्रालान मंत्री परिशदेंत काडलो. हो इश्यू आशिल्लो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट, एनवायरमेंट कॉन्फरन्स आनी एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट क्लायमेट चेंज तितू भितर खुबश्यो गोश्टी डिस्कस जाल्यो आनी गोंयच्या इंट्रस्टाचेर आमी जे सांगलेले की आमचो CRZ प्लॅन जो आसा हांवें स्पेशली लेटरां दिल्या की आमच्यो ज्यो CRZ रिलेटेड एक्टिविटी आसा आमकां गोंयान 1:4000 स्केल आमकां नोटिफाय करून थ्रू CRZ नॅशनल CRZ दिवच्यो. तेणी सांगलें की आमकां 4000 स्केलीचो प्लॅन आमकां NCSM स्टॅम्प मारून दिल्लो आसा. सेम लायन्स ऑफ 1:25,000 पूण आमकां ऑफिशियली जाय तो हांवें प्रोस्यू केला. तेणी डिस्कस केला कित्याक तेणी नोटिफिकेशन चेंज करूंक पडटा 2011चे. सो हांवें म्हणलें ते फॉलोअप करया. 2019 आमी सांगलां की 1:4000 हॅज टू बी नोटिफायड स्टेट ऑफ गोवा नॉट एज एंड स्पेशल क्लॉज आमकां घालचे. दॅट ऑनरेबल CMय प्रोस्यू करता, हांवूय प्रोस्यू करता. सो दॅट इज वन थिंग. सेकेंडली आमचे जे आशिल्ले कितें आसा CRZ भितर तुमी पळयता गेल्यार की अशें आसता प्लॅन, फ्लॅट प्लॅन तेजे लायन ड्रॉ करता. थोड्या जाग्याचेर आमचे हाय लँड आसता. ते फ्लॅट करून ते केन्ना भितरलें उदक येवं शकता म्हणजे 500 मिटरा भायर, पूण ते हायलँडार केन्ना येवचें ना. सो तेय आमचे जे आसा ते कन्सिडर करपाक लायला कित्याक आमचे स्पेसिफीक आमचे गोंयचे खातीर तुमी पळयला हाझार्डस लायन आनी HTL लायन आर मॅचिंग. तेच लागे ते भितर वचना. बाकीचे ईस्ट कोस्टार बी 8 किलोमिटर 10 किलोमिटर भितर वयता. सो वी हॅव मेड अ स्पेशल रेफरन्स फॉर गोवा दॅट सिन्स हाझार्डस लायन आनी HTL लायन इज ऑन द सेम लायन विदीन द HTL लायन कॉन्सेप्ट. सो वी हॅव टू कन्सिडर लॉजिस्टिकल म्हणजे टॅक्निकली गोष्टी कन्सिडर करपाचे 2019 करपाक. सो असे खूब इश्यू आमी घेवन बसले. आय हॅव गिवन लॉट ऑफ लेटर्स रिप्रेझेंटेशन्स आनी दोज आर द थिंग्स वीच वील बी फॉलोईंग अप टू गेट द 2019
एन एक्चुअल प्लॅन रेक्टिफायड आमचे खातीर. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी. IIT नाका म्हणटल्यांनी एक पावल फाटीं घेवचें. जमनीचे डॉक्युमेंट आसल्यार दाखोवचे. सरकार मोबदल्याक तयार आसा. मुख्यमंत्र्याचो आंदोलकांक उलो. सांग्यार पायीक देवस्थानाची बुन्याद घालतना मुख्यमंत्री उलयलो. 6 म्हयने भितर खंय IIT कॅम्पसाची बुन्याद. मजगतीं उगें सांगे पालिका वाठारांत आज फाल्यां 144 जमावबंदी. रॅलीचे फाटभुंयेर पोलीस फौज घाली. हांवें प्रत्येक प्लॅन पळयला ते आसा तांचे जागा आमी एनक्रोच करता. ते सोडून भायली जागा मार्क केल्ली आसा. ज्या जागेक आयज पर्यंत गेली 20-25 वर्सां कोणी कांयच जावंक ना. जे सरकारी जागा हडप करून थंय खंय तरी चिऱ्याच्यो खणी सुरू करप, थंय खंय तरी बाकीच्यो इलिगल एक्टिविटी सुरू करप आनी एकट्या दुसऱ्याचो स्वार्थ, गांवचो विकास न्ही, गांवच्या भुरग्यांचो विकास न्ही. सरकाराचें ध्येय आसा पुराय ह्या परिसराचो म्हणजे त्या परिसरात रावपी 15 किलोमीटर सबंद लोकांचो. सांग्या गांवांत आमी खंयची तरी एखादी रेड कलर म्हणजे रेड इंडस्ट्री म्हणटा पळय न्ही, ती रेड इंडस्ट्री हाडून घालूंक ना. दीस इज एन एड्युकेशन. आमी जाका म्हणटा की रेड इंडस्ट्री येतलो विरोध करूंक फावातलो. हांव अजुनूय सांगता की जे विरोध करतात तांच्यांनी एक स्टेप फाटीं येवचें आनी तांच्यांनी जर अशा पद्दतीचे आपल्या कडेन डॉक्युमेंट्स कितें आसत जाल्यार व्हरून डेप्युटी कलेक्टर दिवचे. कॉम्पेन्सेट करपाची तयारी म्हजी आसा. इतले मजगतीं उगे सांगे पालिका वाठारांत 5-6 ऑक्टोबराक 144 कलमां सकयल जमावबंदीची दक्षिण गोंय जिल्ल्याधिकाऱ्यान ऑर्द काडली. IIT आंदोलकांनी आज 5 ऑक्टोबराक सांग्यार रॅली काडपाचो उलो मारिल्लो. आमी दांडो सांग्या हांगासर जे IIT प्रकल्पा लागून जे शेतकरी अपोज करतात तेजो काल खंय तांचे आंदोलकांनी आझाद मैदान पणजे अपोज करून तेजे जे 144 इम्पोज केल्ले आसा ताका लागून आयज खंय तरी CM जो फावंडेशन लेईंग फावंडेशन स्टोन घालपाक हांगा पायक देवस्थान येता तेका लागून हांगा पुलीस फोर्स तशें खंयची गडबड जावची न्हू म्हणून हांगा पुलीस फोर्स आसा. मोस्टली सावथ एरियाक जे पुलीस आसा ती पुलीस फोर्स 1-2-3 बसी आसा. अरावंड 200 फोर्स हांगा डिप्लॉयड केल्ले आसा. जे मुख्य कारण कित्याक खंय तरी आंदोलक जे मुवमेंट करतालो विरोध करतालो तांचे खंय तरी प्रसंग येवप लॉ एंड ऑर्डराचो प्रसंग येवपा जायना म्हणून तेणी तांकां डिप्लॉयड केल्ले आसा. हांव प्रुडंट मिडिया खातीर सांग्यार साकून क्रिस्तालन पेडणेकर. विजयादशमीक आज दसरो 3:30 शुभ मुहूर्तांतलो एक. नव्यो गाडयो, उद्देग धंदे, घरदारां उक्ती करूंक शुभ. परंपरे प्रमाण वेगवेगळे कडेन तरेतरेन दसरो. शस्त्रपुजा, आवतांची पुजा, घरां दुकानां आस्थापनाची सजावट, गाडयांची पुजा, वर्सभर आपलें पोट पाणी सांबाळपी साधनाक पुजून कृतज्ञ भाव उक्तावपाची परब. कोविडांतली अर्थवेवस्था जाग्यार येता तसो दसऱ्याक नेट. दसऱ्याच्या संचलना निमित्त बिचोले संघ तालुक्याच्या दृष्टीन आज संचलन सांखळे शहरात आशिल्लें. त्या सांखळे शहरांतल्या संचलनान सांखळे रवींद्र भवनांतल्यान सुरू जालें आनी पुराय बाजारांतल्यान येवन राधाकृष्ण देवळांत सोंपलें. बिचोले तालुक्यांतले सगळे संघ स्वयंसेवक आज ह्या संचलनाक हांगासर जॉयन जाले. परत एकदा सगळे गोंयकारांक आनी सगळ्या जाणांक दसऱ्याच्यो खूब खूब शुभेच्छा. वर्षभरांतल्या उपरांत जावपी ह्या संचलनात मोठ्या उत्साहान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे सगळे स्वयंसेवक सहभागी जाले. तांकांय सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें.
घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. सरकार तुमच्या दारी जालें. ब्रेस्तारा सावन मंत्री तुमच्या दारी. 11 मंत्री आपल्या खात्याच्या मुखेल्यांक घेवन 12 तालुक्यांनी भोंवतले. थंय वचून लोकांचे इश्यू अडचणी समजून घेवपाची तांचेर जबाबदारी. सकाळीं खात्याच्या अधिकाऱ्यां कडेन चर्चा. उपरांत तालुक्यांतल्यो सरकारी कचेऱ्यो, नगरसेवक, पंच, सरपंचांक मेळपाचे. 6 ते 14 ऑक्टोबर मंत्री तुमच्या दारी. मुख्यमंत्री सोडून हेर 11 मंत्र्यांक 12 तालुक्यांच्यो जबाबदाऱ्यो दिल्यात. ब्रेस्तारा सकाळसान मंत्री खाते मुखेल्यांक घेवन कामाक लागतले. 6 ऑक्टोबराक सुदीन ढवळीकार दिवचले जाल्यार 7 ऑक्टोबराक रवी नायक सांग्यार, निळखंड हळर्णकार मुरगांवा आनी गोविंद गावडे साश्टीत. 10 ऑक्टोबराक बाबूश मोन्सेरात फोंड्या, निलेश काब्राल सत्तरी जाल्यार विश्वजीत राणे पेडण्या वतलो. 12 ऑक्टोबराक सुभाष फळदेसाय बार्देजात. 13 ऑक्टोबराक सुभाष शिरोडकार धारबांदोड्या. 14 ऑक्टोबराक माविन गुदीन काणकोणा जाल्यार रोहन खवटे केप्यां दौरो करतलो. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. जिद्द राखल्यार बायल मनशेक अशक्य कांयच ना. हर्षा नायकान सिद्ध केलां. तें गोंयचें पयलें बायल दृश्टी लायफगार्ड बॅचींतलें. पुरुश प्रधान वेवसाय आशिल्ल्यान हें काम करतना ताका कितल्योश्योच आडखळी येतात. मात तांकां फुडो करपाची जिद्द सुटूना. बायल ट्युरिस्टांक रेस्क्यू करूंक दादल्यांक अडचण जाताली. आतां बायल मनीस आशिल्ल्यान तांकां बऱ्याक पडलां. साहिल मांद्रेकाराचो खासा रिपोर्ट. एज अ लायफगार्ड तुका कळ्ळें? एक्चुली आमच्या गोंयान खंयच चली लायफगार्ड ना. वेरे जेन्ना आमकां फर्स्ट बॅच म्हणून घेतली तेन्ना आमकां खंय तरी इंट्रस्टेड आसलो. स्विमिंगाक इंट्रस्ट आसल्या कारणान हांवें लायफगार्डान येवपाक चिंतलें. म्हजो भावय लायफगार्ड आशिल्लो, सो त्या इंट्रस्टान हांव हांगा आयलें. बीइंग एज अ गर्ल लायफगार्ड तुका कितें प्रॉब्लम फेस जाता हेजेर ऑन ड्युटी? एक्चुली आमची जी सोसायटी आसा, लोक जे आसा तेंचो मायंडसेट कसो आसता सांग, हे रिस्की काम आसल्या कारणान स्विमींग हे ते सगळे चल्यांचेच हातून पळयतात. इवन हांगा सुद्दां आमी जॉयन जाल्या उपरांत मेल डॉमिनेटींग सोसायटी आसल्या कारणान चली लायफगार्ड आसले की एक एकदां तांकां शॉक दिसता, अरे चली लायफगार्ड आसा. एक एकदां बऱ्या भशेन ताका रिस्पॉन्स दिता. वेरेज खुबदां अशें जाता की ते फकाणां मारतात आनी कितें करता. इवन ड्युटी ऑन ड्युटी आसतना सुद्दां चडशे जाण बरेंच म्हणटा, पण एखादो कोण तरी मेळटा जो पळयतच रावता आनी कितें करता. बाकीच्या आनीक काय फेस डिफिकल्टीज जायना चड. म्हणजे म्हाका म्हाज्या स्वताचेच कितें तरी करियरान वेगळें करपाचें आशिल्लें. एक्चुली हांव बिजनस करपाक सोदतालें. मागीर भावान हेतून हाडलें कारण एकय चली नासलें आनी खंयच्या बीच म्हणटा की खुबशे ट्युरिस्ट येता, तातूंत चलयां आसता. ती प्रत्येक गजाल किंवा कम्फर्टेबल जायना. जेन्ना रेस्क्यू जाता आनी कितें जाता, जेन्ना फिमेल रेस्क्यू जाता तेन्ना चडशा टायमार कोणूच चली ना वांगडा लायफगार्डांच्या. सो खूब कॉम्प्लिकेशन्स येताले कारण एक एकदां CPR दिवपाक किंवा आमकां AED मशीन लावचें पडटा. सो त्या टायमार खूब इश्यूज जाता की बायलेक तूं हात लावनाका म्हाज्या बायलेक येते. सो तसल्या गोश्टीं खातीर आमी केन्ना यूज जाताले, आतां जातात, फट करून कोण चली आसता ते चल्यां कडल्यान फर्स्ट एड करूंक पळयनात. तर हे आशिल्ले हर्षा नायक, गोंयचे पयले चेडूं लायफगार्ड. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळकारा वांगडा साहिल मांद्रेकर. कांपालार भगवान महावीर बाल विहारांत आर्ट पार्काचे सुवातेर वेस्ट टू आर्ट पार्क करूंक गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचें 9 कोटीचें टेंडर. थंय आयफेल टॉवर, ताज महाल असल्या कलाकृतींच्यो खंय प्रतिकृती करपाच्यो. गोंयच्या कलाकारां कडेन देख दिवपा सारकी कला आसतना असल्यो गजाली कित्याक काय म्हूण कलाकारांचो प्रस्न. कॉन्ट्रॅक्टराचे भरीक काडिल्लें टेंडर खंय रद्द करचें. कित्याक आतां जे टेंडर आहा ते खंयची तरी कंपनी घेतली, 17 लाख भरपाक गोंयच्या आर्टिस्टा कडेन कोणा कडेन पयशे नात आनी ते कितें तरी करून दवरतले थंय आनी ते आयफेल टॉवर येतले आनी दीस वील बी वेस्ट ऑफ मनी. This is a golden opportunity for artists of Goa to show their talent. Artists of Goa are intelligent enough and creative enough to create new works, their own imagination, own creativity. They don't need to do a replica of some Eiffel Tower, which is absolute stupidity. So my appeal to
Waste Management Corporation is please withdraw this tender and let us look at these issues together along with the committee of artists and take this forward. म्हणून हांवें अश्योय स्टेटी पळयल्या तांचे कॅपिटल सिटीज आसा जर हैदराबाद आहा बेंगलोर आहा थंयसर तुका वेस्टा पासून जे तयार केल्ले स्कल्पचर्स आसात ते युनीक दिसतात आनी तेचेरूय गव्हर्मेंटान लक्ष मारचें आनी पळोवचें की आर्टिस्टांनी केल्ले ते टेंडर करून नाशिल्ले किंवा तांकां एक वर्कशॉप दिल्लो की तुमी 2 म्हयने रावात थंय आनी काम करात म्हणून सो तांच्यांनी वेस्ट आसा तो युटिलायज करून ताचे पासून आर्ट तयार केला सो म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान हाचो विचार करचो आनी जें कितें चल्लां तें अशें दिसता ते कॉन्ट्रॅक्टराचो फायदो आर्टिस्टाक कांय फायदो ना आर्टिस्टाक बेश्टे यूज करतले आनी ते 9 कोटी काय कितें आसा पळय तातूंतल्या आर्टिस्टाक हार्डली 1 कोटी मेळटलो कारण तांकां एक लाखार जर सॅटिस्फायड केलो जाल्यार बाकीचे पयशे खंय वयतले तो कॉन्ट्रॅक्टर व्हरतलो सो म्हाका दिसता अशें आर्ट जावचें ना सो आर्टिस्टाकूय जस्टीस मेळपाक जाय आनी गोंयच्या आर्टिस्टाक जस्टीस मेळपाक जाय आनी नाल्यार तुमी आनीक बरे व्हडले इंडियेचे आर्टिस्ट इन्वायट करूं शकता त्याच फंड्सान. गोंय महाराष्ट्र कर्नाटकांतल्या दोंगुल्लेच्या वाठारांनी रावपी धनगर समाजाचो दसऱ्याचो उत्सव मोठो. हे परबेर हो समाज आपापल्या गांवांनी एकठांय येवन एकसाराचें दर्शन घडयता. म्हालची पंढरी म्हणल्यार निसर्ग देवतेची पुजा जाता. दसऱ्याचे विधी जातात. ढोल थाळीच्या तालार गजान नृत्य जाता. कारवारच्यान आमच्या प्रमोद फोंडेचो खासा रिपोर्ट. गोव्यासह कर्नाटक आणि महाराष्ट्रातल्या पश्चिम घाट आणि पश्चिम घाटाच्या पायथ्याशी जो धनगर गवळी समाज आसा तो वास्तव्य करीत आसा त्या समाजाचो महत्वाचो आणि मोठो जो सण आसा तो दसरो उत्सव हो सण जावन आसा. या उत्सवा निमित्त सोमार पासून सर्व धनगर गवळी ही वस्ती आयल्यान आनंदाचे वातावरण आसा. हो समाज एकत्र येऊन हो सण उत्सव साजरो करता. डोक्यार पांढरो पेटो आणि आंगाचेर पांढरो झगो कपाळी टिळो आणि हातात काठी असो हो पारंपरिक पोशाख करून ते या उत्सवात गजानृत्य सादर करतात. या दसरा उत्सवात एकाच ताटात निवद खावची पद्धत तसेच तलवारी खेळ आणि जे ताक करतात ते ताक अंगार वतुची जी पद्धत आसा. या उत्सवानिमित्त धनगर गवळी समाज आसा तो सृष्टीच्या भल्या खातीर आपल्या जी मालची पांढर म्हटल्यार जी निसर्ग देवता आसा तेंच्याकडे ते गाराणी घालतात. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.